आयज सवाय भितून जे नाल्ल दिखता किंवा हे जे भुरग्यांक जे बूक दिता हे जो मनीस जो वाटपी हे जे आसा पळय हो खरेंच बाबा की बूक आपणाच्या स्वताच्या मेहनतीची कमाईची जे हे बूक दिता काय हे कसले तरी एक्स्ट्रॉशनाचे पैसे काढून तुमकां हे कमोवन किंवा फुडले आपणाचो इलेक्शनाचो विचार करून हो दिवंक जाता। आमकां कळ्ळा की नमस्कार गोंयकार भावांनो, म्हज्या आयज म्हजें नांव मनोज निपाणीकर, हांव रावपी सांखळे। म्हाका तुमकां गोंयकारांनो एक मॅसेज दिवपाक जाय। जे प्रमाणे सीएमान सांगलेले जे आयज एक्टिविटिस्ट आनी सोशल वर्कर जे गोंया खातीर काम करता तितून कितके खरेपण आसता आनी कितें आसा पळय हे म्हाका दाखोवन दिवपाक जाय। आयज हांव एक मुद्दो घेवन येयला गोंया फुड्यान की आयज हो राजेश वैकुंठ दाबोळकर रावपी रेस मागूस ह्या मनशा व्यक्तीर म्हाका आयज दोन गोष्टी गोंयकारांक सांगपाक जाय। हो मनीस कितें करता, आयज आमचे MLA, आयज आमचे मिनिस्टर, आयज आमचे बरे बिझनेसमॅन हेंच्या फाटसून हो लागलेलो आसा आनी हो कितें करता तेंच्या फाटसून RTI घालता तेंच्या बद्दल इलिगल कितें आसा हे सगळ्यो गोष्टी तो पंचायती कडेन आनी RTI मद्दल मागता। बरें आसा, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना, हो करता खऱ्यांनीच हो सोशल एक्टिविटीज म्हणून आमी मानून चल्लेले आहा ह्या गोंयान। थोड्यांक बुकां वाटली तेणी, थोड्यांक सवाय भितून चवथी कडेन नाल्ल वाटले, बरी गोष्ट केली, बरें आहा। पण आयज कितें आसा गोंया भितर एक्टिविटीज म्हणना फुडें आमकां फुडें सोशल बाबा हो खऱ्यांनीच एक्टिविटीज काय खरेंच आमकां गोंया राखतलो काय आमकां प्रोटेक्ट करतलो हे आमकां कांय खबर ना। तेच्या खातीर म्हाज्या खातीर इन्फॉर्मेशन येयली की ह्या मनशा बद्दल ते थोडीशी म्हायती काड म्हणून। तर हांवें ती म्हायती काडपाक ह्या डिपार्टमेंटा कडेन आयज हांवें थोडीशी म्हायती मागलेली आसा। रेस मागूस पंचायत आनी CSZ कडेन ह्या मनशान मिस्टर राजेश वैकुंठ दाबोळकर ह्या मनशान आयज कितल्यो RTI बिझनेसमॅनाचेर किंवा MLAंचेर किंवा आमचे रुलींग मिनिस्टरांचेर हेणी कितल्यो RTI घातलेल्यो आसा आनी कितल्यो तेणी सक्सेस केल्ल्यो, कितल्यो तेणी RTI घालून किंवा CSZ कोणाची कन्स्ट्रक्शन आसा ते मोडपाक समज पावलो आनी कितक्यो तेणी आयज पर्यंत मोडल्यो आनी कितल्यो डेमोलिश केल्यो हेचो आमकां रेकॉर्ड जाय। हेची हांवें RTI केलेली आसा ऑलरेडी रेस मागूस पंचायती कडेन आनी CSZ कडेन। तर बाबा हो मनीस फुडल्या येता ते इलेक्शनाक हो थंयसर कॅन्डिडेट म्हणून उबो रावपाचो रेस मागूस म्हणून। ओके ठीक आहे, राहू दे, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना। पण अशें चिंतून येयलां की बाबा बरे बरे बिझनेसमॅनांक गोंयभरान आनी बऱ्या बऱ्या लोकांचेर हो एक्स्टॉर्शन करता की बाबा लोकांचेर कंप्लेनी घालता आनी तेंच्या कडसून ते केस सेटल करून घेता किंवा केस डिमॉलिशन पर्यंत व्हरता। हे पर्यंत हांव RTI मागलेली आसा आनी हांव हेच्या फुडें ती RTI मागतलो, हेका लास्ट फायनल पर्यंत हेच्या पर्यंत हांव लोकां फुडें हाडून दाखयतलो की हेणी आयज पर्यंत कितें केलें, बाबा कितल्यो केसी हेणी रजिस्टर केल्यो आनी कितल्यो केसी हेणी फायनल पर्यंत व्हेल्यो आनी कितल्यो सेटल केल्यो हे आमकां कळपाक जाय। तेणी सांगचें आमचे येवन ह्याच चॅनलाचेर येवन। आयज खऱ्यांनी तुमकां सांगूंक सोदता, आयज हांव 2-3 चॅनला कडेन गेलो ही न्यूज दिवपाक, पण म्हाका कोणी एंटरटेन करूंक ना। आयज खरोच व्हायरल बाबाचो हांव खऱ्यांनी हे करता कितें बाबा तेणी म्हाका सपोर्ट केलो ही 2 मॅसेज तुमच्या पर्यंत पावोवपाक, म्हणून हांव व्हायरल बाबाचो खूब आभारी आहा। आनी म्हाका थोड्यानूच टायम दिया की बाबा आयज ह्या व्यक्ती बद्दल ताका एक्सपोज करपाक की बाबा ते हो खऱ्यांनीच खरो बरो कॅन्डिडेट काय हो बरो एक्टिविटीज काय सोशल वर्कर हे थोड्याच दिसांनी हांव तुमकां दाखोवन दितलो। हांवें 14/10/2025 ही RTI मिस्टर राजेश वैकुंठ दाबोळकराचेर घातलेली आहा आनी ही हांवें हितून मागलेले आसा की बाबा आयज पर्यंत तेणी कितल्यो कंप्लेनी लोकांचेर घातल्या आनी कितल्यो कंप्लेनी तेणी सॉल्व केलेल्यो आहा, कितल्या कंप्लेनीचेर तेणी शोकॉस नोटीस काढून कितल्या कंप्लेनीक तो अटेंड जाल्लो आसा आनी कितल्यो कंप्लेनी तेणी घालून कितल्यो कंप्लेनी तेणी विथड्रॉ केलेल्यो आसा हे सगळे हांवें ह्या पंचायती कडेन मागलेले आसा। तशेंच हांवें सेम कॉपी हांवें CSZ केल्या आनी CSZचेर हांवें विचारलें बाबा कितके लोकांचेर तेणी CSZच्या बाबतींत कितल्यो कंप्लेनी घातलेल्या तेतून दाखय आनी तेतून दाखय कितक्यो शोकॉस नोटीस तुमी दिल्यो आनी कितले डिमॉलिश तुमी तेजे स्ट्रक्चर केले पळय ते दाखय आनी तो आसलो प्रेझेंट आसलो काय ना तो येयल्लो काय ना हे सगळे आपूण हे सगळे मागलेले आहा। ते तुमकां फूल आख्खे डिटेल्स आयज 14 तारीख आपूण ह्या म्हयन्याच्या 15 तारीख पर्यंत हांव सगळे डिटेल्स म्हाका हे लोक दितले आनी हेची उगड हांव करतलो। कितें आसा म्हजे बाब, आयज पर्यंत खंय तरी आमकां धक आसा, आमच्या सीएमान आमच्या राखण्यान आमकां सीएमान सांगलें आमकां इतको सपोर्ट केल्लो आदी पर्यंत की बाबा आयज हांवें सगळे पयले एक्टिविटीजांचे कितें जाता, कितके एक्टिविटीज बरे आसता गोंयकारांक ते राखता
आमचे सगळे बरे करता, आमकां प्रोटेक्ट करता, बरें आसा. पण हेचो दुरुपयोग करपी थोडे सोशल एक्टिविटीज किंवा आसा जे असे मनीस आमच्या खातीर करूं शकता आनी आमकां बरे आमचे बरे बिझनेसमॅन करपी, आमच्या गोंया खातीर रेव्हेन्यू वाडपी हे बिझनेसमॅनांक हे डिफ्लेम करपा. म्हणून त्या खातीर ते डिफ्लेम जावचे न्हू आमचे बिझनेसमॅन, आमचे व्हडले मनीस जे बिझनेसमॅन आसा किंवा आमचे MLA किंवा आमचे हे डिफ्लेम जावचे न्हू आनी तांकां ते सारखे न्यायान रावचे म्हणून आयज हांव हे स्टेप घेता. बूक वाडटा, नाल्ल वाडटा, हे सगळे गोष्ट सगळी बरोबर आसा, पण तेच्या फाटसून कसलो हेतू आसूंक जायना. आयज जर समज फाल्यां जर समज हांव सुद्दां खंयच्या तरी गांवांत गेलो, बूक वाटले, नाल्ल वाटले, रेशन वाटले, हे वाटले, ते वाटले, तेच्या फाटसून एक हेतू असता. तो कितें MLA, तो ते गांवचो MLA न्हू. MLA करू शकता आपल्याच्या प्रजे खातीर, बाबा दिवाळी येयली दिले बूक, सो ते करू शकता, आमी मान्य म्हणटा. हो परको मनीस जावन हो कित्याक करता, हे ताका कित्याक करपाचें, तेच्या फाटसून इन्कम कितें आसा, आयज तेजी नोंदणी कोण करतलो. तेणी पैसे वाटले, तेणी MLA वाटले आपणाचे हेच्या खातीर. आमकां सगळे कळटा बाबा MLA चे कर्तव्य, आमी ताका वोट दिल्लो सगळे आमच्या खातीर. पूण हो परको मनीस थंयसर येवन कितें करता ते नाल्ल दिवन आनी हे करून, हेतू कितें म्हणजे ताका पैसे लागना, नाल्ल हाडपाक आनी बूक हाडपाक पैसे लागना, आनी ते पैसे तो लोकांक खातीर इन्वेस्ट करता. हेच्या खातीर खंय तरी डिपार्टमेंटान पळोवंक नाका बाबा हेंच्यांनी खंय कितें केला काय म्हणून. 100% आमकां जर समज आता हे माझे हांवें प्रोसिजर चालू केलेले आसा. हे पयली 2 डिपार्टमेंटासून पयली म्हाका रिप्लाय येवन हे 15 तारीख पर्यंत म्हाका रिप्लाय येतले. तेच्या उपरांत हांव फुडल्या डिपार्टमेंटान आख्खे समज मांद्रेसून ते हांव पणजे पर्यंत हांव वचून सगळे पर्यंत हो खंय खंय इनवॉल्व आहा तेजे सगळें इन्फॉर्मेशन काडटलो हांव. आनी ते खंय कितें आसा खरो आसा जाल्यार तेणी बरो आसा, ना जाल्यार तो जो लोकांक मिनिस्टरांक आनी सगळ्यांक व्हिडिओ काडटा बारीक बारीक लोकांचे, तसो हेणी व्हिडिओ काडून म्हाज्या फुड्यान येवन दाखोवचे मरे. व्हिडिओ काडून म्हाका दाखोवचे आपूण खरो आसा म्हणून. आमकां सामकें सगळं खबर आहा. 5 ते कितें आहा तेंचे भितर एक टोळी आहा, ती टोळी कशी आसा, ती टोळी एकामेकाचेर डिपेंड आहा. ती टोळी म्हाका खबर, ती 5-6 लोकांची टोळी आहा. ती कळ्ळें तुका. तितून इंजिनियर आनी कोण आनी हे ते तेंची म्हाका नांवां घेवपाची ना. हे सगळे हांव थोड्या दिसांनी हे पेपरांचेर दाखोवन दितलो. म्हाका नांवां न्हू, हांव सगळ्या CMांक हांव दाखोवन दितलो की बाबा ही जी एक्टिविटीज टीम चल्ल्या पळय ही आमची गोंय प्रोटेक्ट करपाक न्हू, एक्सटॉर्शन करपाक म्हणून. थँक्यू गोगायन माझी 2 उतरां ऐकल्या बद्दल. हेचो फुडलो कितें आहा ह्या मनशा बद्दल जो व्हिडिओ आसा पळय तो हांव 15-16 तारीख पर्यंत हांव दुसरो जो पेपर हातीन पडना फुडें हांव उलयतलो.